Like, subscribe and get notified. Crematorium issues dominated at Kurti Khandepar Gram Sabha on Sunday. Sarpanch Abhijit Gavdeh said the ST Commissioner had told communities at Opa Wada to propose 2,000 square meters land for final rites. Accordingly, ST locals will decide place for crematorium. In Murdi Khandepar, the ST communities insisted that they will perform the final rites on the traditional land for crematorium. The issue of encroachment in crematorium of Kurti Khandepar Panchayat at Deep Nagar Kurti was also discussed. एक मेन इशू म्हटल्यार एक ओपा ST कम्युनिटीची स्मशानभूमी एक 2 वर्सां पयलीं तेंचे एक मरण करतना आडयल्लें ताका लागून ते ST कम्युनिटी लोक आसा ते ST कमिशनान गेल्ले ST कमिशनान सायड इन्स्पेक्शन घेवन इन्स्पेक्शन हांव बी आशिल्लो तांकां 2000 ताका तुमकां खंय जाय ती प्रपोज कर म्हटलेली असो ग्रामसभेक रावली सांगलेलो आयज त्या ग्रामसभेक तेंचो विशय घातलेलो तो आनी तेंच्यांनी आयज तो तेंचे भितर बसोन डिस्कस करून आमी खंयच्या नंबरान सर्वे नंबरान ती प्रपोज करतले ती तुमी आमकां सांगतले म्हूण सांगला. सो ऑलरेडी खंय हें केल्ली तेंच्यांनी पयलीं तेंची ओपान वेगळे STचे वेगवेगळे 3 प्लेसी आसा त्यो ते एकेच कडेन हाडपाक सोदता. कम्युनिटी अशी एक 39 वनान एक अशीच मसण आसा आनी तेवूय मसणीचो तो विशय आयिल्लो कित्याक ती खूब वर्सां पयलींच्यानी आमची रिजनल प्लॅनार सुद्दां ती मसण लागलेली आसा. तशेंच केन्ना तरी कोणी जर ती मसण चुकोवन लागला म्हणून ठराव घेतलेलो ते रॉंग आसा म्हणून तेवूय लोकांनी एक येवन हांगा तो इशू हायलायट केल्लो ही आमची पारंपारीक आसा आनी तिवूय आमची पारंपारीक मसण आसा ती आसा म्हणून करेक्शन डायरेक्शन दिला आनी तेजेर ठराव घेतला. करेक्शन मरे हय करेक्शन केला म्हणजे आमी VDC लास्ट पयलीं कोण सरपंच त्यांनी VDC कमिटी काडलेली कन्वेयर अपॉयंट जावना आशिल्लो अशें तांचें म्हणणें आसा तो ग्रामसभेक जावचो आशिल्लो आमी तांकां सांगला ग्रामसभेक तर जावपाक जाय न्ही नेक्स्ट ग्रामसभेक कन्वेयर अपॉयंट